Like, subscribe and get notified. Indian Oil Corporation Limited (IOCL) to establish EV charging stations, battery swapping units in major Goan cities, and public amenities like toilets and changing rooms along highways and border points. Chief Minister Pramod Sawant, on Wednesday, announced that the government will provide land for these developments to support green mobility and enhance commuter convenience. IOCL चे चेअरमॅन हांका एक खूप देव बरें करूं म्हणटा की त्यांच्यानी गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा हे विकसित गोवा हो मॉडेल एस्टाब्लिश करता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली IOCLच्या बरोबर करतले. तितूंतल्यान तांकां आमी लँड एलोकेशन फॉर द फ्युएल स्टेशन फॉर द टुरिस्ट फ्रेंडली स्टेट हे करपाचें आसा आनी एप्रॉक्सिमेटली गोवा NH नॅशनल हायवेचेर 4 सायट्स ह्यो डिझायन करून एप्रॉक्सिमेटली 10,000 स्क्वेअर मीटर जागा ही तांकां IOCL स्टेशन्स चार्जिंग हे घालपाक एलोकेट करपाचें आसा. सर्वे सुरू आसा. इन PWD डिपार्टमेंट आमी तांकां 2,000 पार्सल्स वेगवेगळ्या चार्जिंग स्टेशन घालपा खातीरूय एलोकेट करपाचें आसा. वेगवेगळ्या जाग्याचेर ते टॉयलेट्स आसतले, चेंजिंग रूम आसतले, EV चार्जिंग स्टेशन्स आसतले आनी फ्युएल स्टेशन्स हे आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिवपाचें आसा. आमी हे सगळें करता आसतना EV चार्जिंग आनी बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशन मीन्स इन एडवान्स डायरेक्टली बॅटरी रिप्लेस करपाचो, चार्जिंग करीत रावपाचो ना, ह्या पद्दतीची एडवान्स स्टेशन सुद्दां आमकां IOCL कडल्यान आमी वेगवेगळ्या मेन सिटींनी आमच्या पणजे, म्हापसा, मडगांव, वास्को हांगासर घालून घेवपाच्या ते तेंच्यांनी आमकां कमीट केल्ले आसा की अशा पद्दतीची बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशन्स तेंच्यांनी मिनिमम टू मिनिमम 5 मेजर सिटींनी घालून दिवपाचें थारलां. For them, 50% of the expenses, तांकां electricity laying connections जे लागता पळय न्ही for the major, as per as I promised in my budget, 50% आमी बॉन करतले, 50% ते करतले, सो दॅट जेणे करून जाता तितके बेगीन EV चार्जिंग स्टेशन्स ही गोंयांतल्या वेगवेगळे कडेन येवपाक जाय. हे सगळें सोडून LNG बंकर्स, बंकिंग्स आनी CBG प्लांट आनी प्लास्टीक वेस्ट रिसायकलिंग प्लांट ह्या तिना खातीरूय बी तेंच्यांनी सर्वे सुरू केला. इन फ्युचर हे तिनूय पद्दतीचे प्लांट्स IOCL गोंयांत एस्टाब्लिश करपाचे आसा.